The long neglected Wolvoy Road, blocked for years by poor conditions and repeated hot mixing that raised road levels and lowered house thresholds, is finally set for redevelopment. The foundation stone was laid by Priol MLA Govind Gowde in the presence of Sarpanch Vinayak Vengulekar, ZP member Sarmesh Bhosle, Panch members and local residents. During the event, Gowde heard the concern of villagers regarding the road's design and assured them that the work will be carried out as per their expectations. सराच्या माध्यमांसून साउथ गोवान 2023 फक्त 6 प्रोजेक्ट सँक्शन झाले. भितर वळवय प्रोजेक्ट तेंच्यांनी आमकां करून दिलो की सहसा जी दीनदयाल स्कीम आसा ते स्किमी अंडर आमकां तेंच्यांनी हो प्रोजेक्ट घेवन दिला आनी म्हाका उमेद जाता सांगपाक की सरकारान आमकां अप्रुवल दिल्लें आसा की त्या कामाक लागून कन्सल्टंट अपॉइंट करपाक जी कन्सल्टंट अपॉइंट करतलो तेजें काम एस्टिमेट करप ते अप टू कंप्लिशनाचे सुद्धा कन्सल्टंट करतलो आनी अंदाजे तेजो खर्च जेमतेम 3 ते 5 कोटी खर्च येतलो आनी सरांच्या माध्यमांसून आमी येदें व्हडलें काम जे वळवय गांवांत अजून येदें व्हडलें काम जावना आनी तो हॉल जातलो तो संपूर्ण एसी जातलो. त्याक लागून हांव सगळ्याचे वतीन सराक परतून एकदां देव बरें करूं म्हणटू. कामाची कॉस्ट जर पळयली जाल्यार खूप कमी आहा पूण कामाचें स्वरूप जें आसा ते खूप मोठें आसा आनी ह्याच अशा बुनयादीच्या शुभारंभ प्रसंगी आमचे बरोबर उपस्थित आसात आमचे रमेशबाब भोसले जिल्हा पंचायत सदस्य. ताणेन आपले मत आणि वळवय संदर्भात कितें कितें गोष्टी घडिल्ल्यो आसात आणि इन पायपलायन आसात अशे सांगणारे आमचे सरपंच श्री विनायक बाब वेंगुर्लेकर, आमचे उपसरपंच बाय मिथाली, पंच सदस्य बाय अंजली, आमचे असिस्टंट इंजिनियर आसात सब डिव्हिजन जेई आसात, आमचे तारी सोसायटीचे खजिनदार आणि आमचे बाबा बाकीचे सगळे म्हजे कार्यकर्ते खडेगाच सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. तशें सरपंचान म्हणिल्लें आसा तें काम खूप मोठें आसा आनी म्हत्वाचें आसा आनी म्हणूनच वळवय ज्या दिसा पासून हांव निवडून आयलो त्या दिसा पासून वळवयकारांनी ज्यो ज्यो काही गोष्टी मांडिल्ल्यो आसात, डिमांड केल्ल्यो आसात, मागलेल्यो आसात त्यो पूर्ण करपा खातीर आमी आज पर्यंत यशस्वी ठरली.